पयली म्हटल्यार हो जो व्हिडियो काडटा हो कसली मायलेज घेवपाक काडिना हें पयली नोट करा. आमकां कसली पॉलिटिकल मायलेज ना, कसलीच मायलेज घेवपाची इच्छा ना ह्या टायमाचेर. आयज गोंयांत जो व्हडलो विशय आसा, व्हडलो इश्यू आसा तो म्हटल्यार आमचे गोंयचे जे भाव आनी भयणी बोटीचेर कामांक आसा, शिपीचेर कामांक आसा, जेंकां आमी सी फेरर्स म्हणटा, ते खंय ना खंय तरी थंय आख्ख्या जगाचेर डिफरंट डिफरंट जाग्यांचेर शिरकोन आसा. 7 ते 8 हजार गोंयकार आमचे भायर शिरकोन आसा आनी तांकां आयज गोंयांत हाडपाची गरज आसा. जाता तितले बेगीन ते गोंयांत पावपाक जाय, पूण ते आयज पावना. हाका लागून सरकार आमचो सिरियस अजिबात दिसना. कित्याक आयज कितले दीस जाले आमचे गोवन सी फेरर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया जे आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी आपलो मास्टर प्लॅन तेंकां कशें रेस्क्यू करपाचें, कशें तेंकां हाडपाचें ते ऑलरेडी दिल्लो आसा. तेंच्यांनी डिफरंट सजेशन्स दिल्ले आसा, लायक डिफरंट प्लेसींचेर डिफरंट कंट्रींनी हब करपाचें, तेंकां मागीर ऑरेंज झोन ग्रीन झोन अशें करपाचें, तशें टेस्टींग करपाचें, टेस्टींग करून तेंकां हाडपाचें, तेंकां क्वॉरंटायन करपाचें, हें तेंकां तेंच्यांनी मास्टर प्लॅनान दिल्लें आसा. परतें तेंकां कशें तेंच्यांनी एक न्यू प्लॅन हाली 2 दीस काल दिला तेंकां, त्या प्लॅनान तेंच्यांनी सांगलां की 2 क्रूज शिप्स जे आसा ती ऑलरेडी इंडियन आसा आनी त्या शिपींचेर तेंकां हाडून क्वॉरंटायन करून दवरूं येता म्हणून. जाल्यार इतले जेन्ना आसतना, इतले दिला आसतना सुद्दां आमचो गोवर्मेंट कित्याक सिरियस ना? आमचो श्रीपाद नायक जो MP हो स्टेट मिनिस्टर आसा डिफेन्साचो, जाल्यार तेच्याय कडल्यान कांयच जायना. फक्त आनी CMांक विचार, CM सांगता वी आर इन टॉक्स, वी आर इन डिस्कशन वीथ एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्ट्री, फक्त इतलेंच आयकपाक येता आनी कांय ना. जेन्ना हांगा सरकार BJP चो आसा, वयरूय बरो सरकार BJP चो आसा, जाल्यार हें कित्याक बेगीन जायना? कित्याक आमचे गोंयचे भुरगे गोंयांत पावना? फिलिपिन्स, इंडोनेशिया हे कंट्रीनी आपल्या भुरग्यांक जर रेस्क्यू केले, हेले आपल्या कंट्रीन जर व्हरून दवरले, जाल्यार आमचे इंडिया गोवर्मेंट कित्याक फाटी आसा? कित्याक आसा? कित्याक तेंच्यांनी रिजन सांगपाची आमकां? कित्याक ते आजून पर्यंत तेंकां हाडपाक पर्मिशन दिना? आयज ते भुरगे, तेंची फॅमिली, तेंचे फ्रेंड, तेंचे रिलेटिव सगळे टेंशनान ते भुरगे रडटात फोन मारून, थोड्यां कडेन कॉन्टेक्ट पासून जायना अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. थोड्या भुरग्यांक आयज पासून आयज उदक आनी जेवण पासून तेंकां तेंचे जो तेंचो जो सप्लाय आसा तो पासून कमी कमी जायत आसा दिसान दीस. जाल्यार त्या भुरग्यांचेर पासून टेंशन येयलां की करपाचें कितें, जगपाचें कशें? सो हांव मागता सरकारा कडेन की जेन्ना जो तुमकां प्लॅन दिला गोवन सी फरर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया, जितून कॅप्टन वेंझी वेग आसा, त्या कॅप्टनान तुमकां तो एक्सपिरियन्स कॅप्टन हा जर तेंच्यांनी डिस्टन बाबा तेंच्यांनी जो प्लॅन दिला तुमकां, त्या प्लॅनाचेर तुमी कित्याक काम करिना? तेंच्या वांगडा मेळोन तुमी कित्याक काम करिना? तेंच्या वांगडा मेळोन तुमी गोंयच्या भुरग्यांक कित्याक गोंयांत हाडिना? तुमी अशें दाखोवना की तेंकां गोंयांत हाडटले आनी तुमी हांगा कोरोना स्प्रेड जातलो, कांय जावपाचें ना. तुमी जर तुमचे सगळे प्रिकॉशन घेतले, जर तो मास्टर प्लॅन फॉलो केलो, जर तेंचे सारखे टेस्टींग करून तेंकां क्वॉरंटायन केलें, जाल्यार कांयच जावपाचें ना. सो जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी तेंकां गोंयांत हाडचें, तेंकां क्वॉरंटायन करचें आनी तेंकां सेफ दवरपाचें. कित्याक तुमी हांगा फक्त पॉलिटिकल गेम खेळटा कशें आमकां दिसता. कित्याक तुमी हे इतलो सिंपल स्टेप तुमी जर करूं शकना, आपल्या भुरग्यांक जर तुमी इंडियेंत परतें हाडूं शकना, गोंयांत परतें हाडूं शकना, जाल्यार तुमच्या कडेन रायट तरी कितें आसा? ते भुरगे तेंचे कंपनी जे आसा ते तेंकां धाडपाक रेडी आसा, चार्टर्ड प्लेन ते दिवपाक रेडी आसा. ते जेन्ना सगळे इतले करपाक रेडी आसा, जाल्यार तुमी फ्लायींग पर्मिशन तेंकां कित्याक दिना आनी कित्याक घेना? एक्सटर्नल मिनिस्टर कित्याक हेचेर ऑन प्रायोरिटी कित्याक काम करिना? आयज आमच्या गोंयानूच धर, गोंयान आयज 2 ते 2.5 लाख मायग्रंटांक हाडून तुमी पोसतात अक्षरशा, तेंकां तेंचो सगळो पयसो तेंचेर घालता. घाला, तेंकां तुमी सेफ दवरल्यात, तेंकां तुमी सामके सुखान दवरल्या, जाल्यार आमच्या भुरग्यांक, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक तुमकां हाडपाक कित्याक जाता? आमच्या आवय बापाय, तेंच्या आवय बापायक, तेंच्या फ्रेंडांक, रिलेटिवांक तेंकां दिसोनी तरी बाबा आपलो भुरगो गोंयान आसा, खंय तरी सेफ आसा, तेंकां पळोवंक नाका मेळो, पूण खंय तरी गोंयान आसा म्हणून तेंकां दिसतले तरी बाबा तो परतो येयलो म्हणून बोटी वयल्यान. तेंकां दवरा, तुमी शिपीचेर दवरा. तेंच्यांनी जशें सांगलां 2 शिपी आसा, त्या शिपींचेर तुमी तेंकां दवरूं शकता, नाजाल्यार तेंकां तुमी न्यू तुमी हॉटेल्स नाजाल्यार हॉस्पिटल तुमी जे ऑलरेडी टेक ओवर केल्ली आसा तितून तुमी दवरा तेंकां, नाजाल्यार तेंच्या खातीर कितें ना कितें फेसिलिटेट करून दवरा. रॅपीड टेस्ट कीट जे आसा 8-9-10 हजार रॅपीड टेस्ट कीट तुमी हाडून दवरा, सो दॅट ते येयल्या तेंकां रॅपीड टेस्ट करून तेंकां सोमते कोण पॉझिटीव आसा, कोण इन्फेक्टेड आसा, तेंकां डायरेक्ट कोविड हॉस्पिटलांत घालपाचें. बाकीच्यांक तुमी क्वॉरंटायन करून दवरा, 25 दिसांक दवरा, 30 डेज, कितले जाय तितले दवरा, पूण तेंकां गोंयांत तुमी हाडा. आयज आमकां अशें दिसून येता की सरकार हाडिना, तेजें रिजन एक तर आमचो सरकारा कडेन जाय तितले रॅपीड टेस्ट किट्स नासतले, नाजाल्यार कोवीड हॉस्पिटल्स नासतली, जाय तितले तेंच्या कडेन बॅड्स नासतले, नाजाल्यार तेंकां क्वॉरंटायन करपाक जागे नासतले. आमचो सरकार प्रिपेर ना अशें आमकां दिसता. नाजाल्यार सेकेंड थींग इज
सेकेंड थींग आमकां दिसता की हांगा खंय तरी पॉलिटिकल हें चल्लां, कोण तरी बाबा पॉलिटिकल मायलेज घेतलो आनी तेका ती मायलेज मेळटली म्हणून खंय ना खंय तरी हांगा पॉलिटिक्स चल्लां अशें आमकां दिसता. हितून फसता गोंयकार आनी फक्त गोंयकार, आनी आजून पर्यंत फक्त गोंयान जाल्यार गोंयकारूच फसलो जाल्लो आनी काबार जाल्लो आसा. पूण ह्या टायमार तरी प्लीज, सदांच तुमी व्हडले व्हडले उलयतात ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्स आनी हे ग्रावंड आनी ते ग्रावंड, आयज जेन्ना गोंयकार थंय फसला जाल्यार हे ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड खंय गेलो तुमचो, जाल्यार ते भुरगे थंय रडटात, त्या भुरग्यांक तुमी कित्याक बेगीन हाडिना, तेंकां जाता तितले बेगीन हाडचे तुमी. जेन्ना जेन्ना गोवर्मेंट डेटा मागता रे, तो MLAs थोडे डेटा मागता रे, डेटा गोवर्मेंटा कडेन आसा, डिजी शिपींगे कडेन सगळो डेटा आसता, जाल्यार डिजी शिपींगेन डेटा दिवन तो फूल एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कडेन डेटा आसा, कोण कोण भुरगे भायर गेला ते, हो सगळो डेटा गव्हर्मेंटा कडेन आसतना तुमी कित्याक फाटी फुडें सरता, तुमी कित्याक, तुमकां सी फेरर्स असोसिएशन हे कित्याक जाय, तेंच्यांनी पासून तुमकां डेटा दिल्लो आसा, तेंकां तरी एटलीस्ट हाडा. जेन्ना तुमची तुमची डिपार्टमेंटा वांगडा मेळून जर काम करिना जाल्यार कितें एक्सपेक्ट करपा जाय तुमच्या कडल्यान. इंडियन गव्हर्मेंटान खंय ना खंय तरी हांगा हेचेर बेगिनांतले बेगीन लक्ष घालचें, कित्याक ते भुरगे थंय सामके डेंजरान आसा. फाल्यां जर तेंचे थंय लायफ कितें जालें, जर तेंकां कितें प्रॉब्लम जालो, हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो, तेंचे हांगा फॅमिलीज आसा, तेंची भुरगीं आसा, बायलां आसा, आवय बापूय आसा, तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो, भरपूर प्रश्न. आनी गोंयकारां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या इशूचेर युनायटेड रावचें, भियो नाका की ते येयले म्हणून तुमकां कोरोना जातलो ना, तेंकां खंय तरी क्वॉरंटायन दवरता, गांवांत धाडचें ना तुमकां, तेंकां तेंकां गांवांत धाडचें ना, तेंच्या फॅमिलीकूय तेंकां मेळपाक मेळचें ना, पूण तेंकां खंय ना तरी क्वॉरंटायन जातलें, पूण खंय ना खंय तरी ते परते येतले आनी सेफ उरतले. सो इतले सेल्फीश जावं नाका ह्या टायमाचेर, एका आवाजान एक सरकारा कडेन डिमांड करा, प्लीज डिमांड करा. बरें आसा सीएमांक, बरें आसा, तेका व्हिडियोज काडा, तेका तेका पावया लेटरां, जर तेका कान तेका आयकपाक येना तेका दिसोन की आख्खो आख्खे गोंय आख्खे गोंय सगळें गोंय एक आसा म्हणून ह्या इशूचेर. सगळे गोंयकारांक जाय आमचे गोंयकार भाव भयणी जे बोटीर आसा ते परते गोंयान सेफ येयल्ले. आयज तेंकां उदक ना, जेवण ना, खूब प्रॉब्लम जाता थोड्या थोड्या बोटींचेर. सो हें जावपाक फावना, आमकां सगळे गोंयकार सेफ जाय, हांव सरकारा कडेन परतें मागता, पांयां पडटा की बाबा आमच्या भुरग्यांक बेगिनांतले बेगीन हाड. सी फेरर्स असोसिएशनान तुमकां 24 वरांचो टायम दिल्लो आसा, नाल्यार ते प्लॅन बी करतले खंय वयतले ते आपले हे करीत आसा, आनी आमी तेंकां फूल सपोर्ट करता ह्या हितून. आमी गोवन सी फेरर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया आसा, तेंकां 100% सपोर्ट दिता ह्या विशयाचेर, ह्या इशूचेर आमी तेंच्या वांगडा फूल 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 फ्लॅज आसा. आमकां आमचे भुरगे आमचे भाव भयणी आमकां परतून गोंयान बेगिनांतले बेगीन जाय, आनी सरकारान आनी प्रमोद सावंतान स्पेशली हेचेर स्टडी करपाचें, बंद करपाचें आनी एक्शन घेवपाचें. आनी MLA फक्त लॅटरां बरोवन कांय जावपाचें ना, तुमी प्रेशर क्रिएट करा सरकाराचेर, तुमच्या CMाचेर प्रेशर क्रिएट करा, सेंट्रल मिनिस्ट्रीचेर प्रेशर क्रिएट करा, तुमची लॅटरां बरोवन कांयच जावपाचें ना. वोट मागपाक भीक मागपाक परते त्याच लोकां कडेन वयतले तुमी, जे लोक आयज फसलेले आसा, जे भुरगे आयज फसलेले आसा तेंच्याच फॅमिली कडेन, तेंच्याच कडेन वोट मागपाक भीक मागपाक वयतले. सो तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा तेंकां सेफ दवरपाचे, सेफ गोंयान हाडपाचे. सो जाता तितले बेगीन तेंकां हाडा, आनी गोंयकारां कडेन मागता की ते सगळ्या भुरग्यां कडेन RG च्या मेंबर्स आनी गोंयकारां कडेन मागता की जे भुरगे आमचे आसा तेंकां लागून प्लीज प्रे करा, तेंच्या सेफ्टीक लागून प्रे करा, तेंच्या हेल्थाक लागून प्रे करा, आनी ते जाता तितले बेगीन गोंयान येवचे म्हणून प्रे करा देवा कडेन. ही मागणी करता तुमच्या कडेन, तुमी घरा रावा, सेफ रावा, कोरोना काबार जाल्लो ना. सो सगळे मेळून फायट करया कोरोना, आनी आमचे भुरगे गोंयान जाता तितले बेगीन येतले म्हणून प्रे करया, आनी सरकारा कडेन मागणी करया. देव बरें करूं.